शुरुआत एक गीत गाओ या A29 mandira anandan bito surya di so ai to am to por bito no venitro tu nau ya so ram chetare tai koru so to sanu la surya koshi moru nam chinkal ta leva por dit moi va एमी सामी आमच्या राजपाल तशेंच हांगासोर वावुरतल्या सगल्या स्टाफा पासत भेटयता. देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं, तांकां राखूं आनी सांबाळूं, तांकां बरी भलायकी दिवं म्हूण आमी मागता. तशेंच आयज जेन्ना आमी भारताचो स्वतंत्रायेचो दीस पाळटांव, आमच्या भारत देशाचेर देवान सुबाम आशिर्वाद घालूं म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं, तुमचे सवी आसूं. मोगान बा भयण, आयचो दीस आमकां खुपेर खुशालकायेचो. पयले सुवातेर आयज आमी भारत देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस मनयतां, आनी दुसरे सुवातेर आयज आमी आंकवार मारेच्या स्वर्गावरणाची दोबाजीक परब समोरतां. भारत देशाक स्वतंत्राय फावो जाल्यार आयज 70 आनी 4 वर्सां भरतात. तरी जायत्या वेगवेगळ्या गुलामपणांत आनी घुस्पलोलीं दिश्टी पडटात. बावतिस्मा वरी देवान आमकां पातकां मेकळीं केलीं, तरी पातोक सोडून बरें जिवीत जेवचे सुवातेर पातकाचे आमी गुलाम जाल्या. आंकवार मारिये हे संवसारांत स्वतंत्र जिवीत जियेली, देखून देवान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गा व्हरोन फावो केले. असलो संदर्भान आयचो सेवा धर्म मारियेची देख घेवन स्वतंत्र जिवीत जेवन जेजूचे उर्बेवंत गोवाय आमी जावंक आमकां उगडास करता. तर हे मिसाचे भेटेन सोर तरेच्या गुलामपणांतली आमकां मेकळी करूंक आनी आंकवार मारिये भाशेन स्वतंत्र जिवीत जियेवंक आमकां देवा लागीं कुरपा मागतना, ह्या संवसारांत COVID-19 ही पिडा वाडत वेताना तिका बेगीनूच इलाज मेळूंक आनी पिडेंत आसलेल्यांक बरी भलायकी फावो जावंक मागुया. प्रतिच्या बा भयण, आयज जेन्ना आमी भाग्यवंत आंकवार मारेच्या स्वर्गार वरणाची दबाची परब समारंभता, तशेंच आयज आमी भारत देशाच्या स्वतंत्रायेचो दीस पाळटा. मारिये भाशेन आमी आमच्या जिवितांत रानवीक जावंक आनी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक आमकां कृपा मागया. आनी पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा, आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो अग्निया विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारान बरें सोडून
हमें जायती पदकां केल्यां हम असो अपराध हम असो अपराध हम असो बोड अपराध ये पासत भाग्यो सदां संकवार मरी सगल्या देव दूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागी विनोती कोरात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पदकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन सर्व राष्ट्रांच्या दोनिया आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसा तुवें आंकवार मारी कुडी आत्म्या सोय सोर्गीचे मोहिमेंत उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय सोडूंक पावलो ही एक तुजी जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी दिनवासी काळजांत ओळखून घेतां आमच्या स्वर्गीचे मायेच्या आश्रयाकाल भारत मातयेची समेस भुरगीं सोर वायटांतली सुटूंक आत्म्याची स्वतंत्रताय सोडूंक आनी सरकार सुखे जिविताची भोरती भोगूंक पावूंक
यामी मागणे कोत्तामच्या सुमिया तुझ्या पुता येशू ख्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान जियेता आणि राजभोर चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. जुदिताच्या पुस्तका वेले वाचप. हुजियान जुदिताक म्हणले, म्हजे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या अस्तऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्वराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आनी सोर्ग आनी प्रितूम रचलोल्या देवाक वाकाणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेलियाचें मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलो विस्वास मनशांचे मतींतलो कदींच उबोन वेचो ना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदां काल हो मान फावो करूं आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचे राष्ट्र चेपोन माती काम पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचे गोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरचेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्वरा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. पोत्तून म्हणुया, सर्वेस्वरा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. सर्वेस्वरा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. म्हज्या देवा सोवे बोल म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवून केली म्हूण हांव संतोसतां. सोबाब सर्वेस्वरा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. बोलिश्टांचें दोनू मोडलें, पूण असोक्ताचें बोल वाडलें. पोटभोर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मरतालीं तीं आनी वावराक वचनात. वांचडी बायल सात पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. सोबाब सर्वेस्वरा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. सर्वेस्वर मरोन धाडटा आनी जिवीत दिता, कोंडान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्वर दुर्बळकाय धाडटा आनी ग्रेस्तकाय दिता, तोच दोनी शेवटिता आनी वयर उबारता. सोबाब सर्वेस्वरा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. गरिबांक तो दुडींतली उखोलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरां मदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. सोबाब सर्वेस्वरा सोवे मुरगोट्टा कालीज म्हजे. A reading from the letter of Saint Paul to the Galatians. You are called to freedom, brothers. Only do not use your freedom as an opportunity for the flesh, but through life serve one another. For the whole law is fulfilled in one word: you shall love your neighbor as yourself. But if you bite and devour one another, watch out that you are not consumed by one another. But I say, walk by the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. For the desires of the flesh are against the Spirit, and the desires of the Spirit are against the flesh. For those are opposed to each other, to keep you from doing the things you want to do. The word of the Lord. Thanks to be God. Please rise for the acclamation. Zoi sorves pora, zoi sorves pora, zoi sorves pora, zoi sorves pora.
Behold, from now on, all generations will call me blessed. Sorvespor tumce soviasu. Tumce soviasu. Luca parmone Gesù Cristo ce su vortoman. Moi matka somia. त्या दिसानी मारिया उठली आणि सुदाच्या दोंगराच्या आस्ते एका शारान दोरबोडून गेली आणि जाकारेसाच्या घरान भितर सोडून तिने एलिझाबेथीक नमन केले. एलिझाबेथीन मारियेचे नमन आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यान आसरल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोलली आणि व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, अस्तोऱ्यां भितर तूं सदोव आनी सदोव तुजे खुशेचें फळ. आनी म्हज्या सोमयाची आवय म्हजे सोरशी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें. तर पळय तुज्या नमनाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें. म्हज्या कुसव्यान आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सत मानलें देखून तूं सुभागी. तो देवान तुका सांगलां तें घडटलें. आनी मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकांटा, देवा म्हज्या तारका सवे म्हजो जीव मुरगडटा. आपल्या लांडवीक चाकोरणीचे ताणें डिस्ट घाली, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सोड बोलीश तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजांत गर्व दवरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता, खालत्या मनशांक ऊंच उबारता. मुखेलोल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपल्या काकृतीचो ताणें उगडास दवरलो आनी इस्रायल आपल्या चाकराक शरणांक घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक आब्रामाक आनी ताचे स्वस्तीक नीती काळी केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वासीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेसु क्रिस्ताचे शुवर्तमाने वाकाने तुका क्रिस्त. प्रतिच्या बाबा भयणानो, आमकां मातेवाच्या शुवर्तमानांत भाग्यां मेळटात. आनी मॅथ्यू चॅप्टर 5:8 हें भाग्य आमकां अशें सांगता, काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. ब्लेसड आर दोज हू आर प्युअर इन हार्ट, दे वील सी गॉड. आनी आमकां आयची परब उगडास करता की मारियेक देवान कुडी आत्म्या सोयत स्वर्गार व्हेली. कित्या पसत कित्याक प्रतिच्या बाबा भयणानो तिचें काळीज नितळ निर्मळ आसलें हें आमी पळयता. ताकाच लागून जेजू म्हणटा, काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. दुसरे सुवातेर ती जावन आसली देवाची आवय, हें बाग तिका फावो जालें. ताका लागून देवान तिची कूड कुसूंक दिवंक ना,
पुण विचित्र तोरेन तिका कुड़ी आत्म्या सोयत स्वर्गार वेली पुण आमी आयचे पोरबेक लक्ष घालूंक जाय ते म्हळ्यार काळसा नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. आमी मारियेच्या जिवितांत पळयलें जाल्यार ती पातकावीन सोंबोवली. आमी परब करता 8 डिसेंबराचे आमकां दोनूच मनशां मेळटात जी पातका विणे सोंबोवली, मारिया आनी जेसू. आनी आपल्या जिवितांत तिणें निर्मळपण सदांच सांबाळ्ळें, निर्मळ काळीज तिणें सदांच आपल्या जिवितांत सांबाळ्ळें. आनी ह्या निर्मळ काळजान ती सदांच देवाच्या उल्याक खालती जाली. तिच्या बाबा भयणानू तिचें काळीज सदांच तिणें निर्मळ सांबाळ्ळें, पातका विणें सांबाळ्ळें. कित्याक तिचें काळीज कोणाक आशेतालें काय? तिचें काळीज देवाक आशेतालें. तिचें काळीज देवाची खुशी करूंक आशेतालें आमी पळयता. आनी हाकाच लागून तिणें आपल्या काळजान कोणाक दवरलो? तिणें आपल्या काळजान सदांच देवाक दवरलो, आनी कित्याकूच न्ही. देवाक आपल्या काळजान घेवन ती जियेली हें आमी पळयता. आयज आमी आमकां विचार करूंक पावो आमच्या काळजान कोण आसा? आमच्या काळजान देव आसा वा आमच्या काळजान हो संवसार आसा? आमच्या काळजान देव आसा वा आमच्या काळजान पदवेची आशा आसा? आमच्या काळजांत आमी देवाक दवरता वा आमच्या काळजांत आमी फोटींगपण दवरता? आमच्या काळजांत आमी गर्व दवरता? आमच्या काळजांत वायट येवजण्यो वायट करप अशें आमच्या काळजांत आमी बाळगून दवरता? वो मारिये भाशेन आमी आमच्या काळजांत आमी देवाक दवरता? हें आमी बारीकसाणेन विचारूंक पाव. तिच्या काळजांत देवाचो मोग आसलो, ती देवाक अणभवताली आपल्या काळजांत, हें आमी पळयता. पूण आयज आमच्या जिवितांत आमी नदर मारले जाल्यार जायते पावटी आमच्या काळजांत देवाचें आसने दिसोन येना जायते पावटी. पूण आमच्या काळजांतल्यान कितें भायर सोदता? जेजू म्हणटा ते भाशेन वायट, गर्व, पदवी आमी सोदता, वायट येवजण्यो वायट उलोवप आमच्या काळजांतल्यान भायर सोदता. ताकाच लागून प्रितीच्या बाबा भयणानू जायते पावटी देवाचें आसने जिवितांत दिसोन येना. आमी मारियेची देख घेवंक जाय. तिणें आपल्या काळजां सदांच देवाक दवरलो, आनी कितेंच तिचो हुस्को आसूंक ना, पूण देवाक जाय ते भाशेन जिवूंक तो हुस्को तिचो आसलो. आनी हाकाच लागून आमी पळयता ती देवाची आवय जावन आसली. तिच्यान जायतें मागोंक जातालें, आपणाक गिरेस्कांय पदवी जायतें, पूण तिणें आपलें ध्यान मन कोणाचेर दवरलें? देवाचेर, संवसाराचेर न्हय, संवसाराच्या गिरेस्कायेचेर पदवेचेर न्हय, पूण आपलें ध्यान मन तिणें देवाचेर दवरलें. तिचो हावे जावन आसलो देव. आनी तिचें आनी देवाचें उतर आपल्या जिवितांत कशे तरेन ती पाळटली? प्रितीच्या बाबा भयणांनो आयज ही परब आमकां अळगास कोत्ता की काळजां नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयता. आनी हें मारियेच्या जिवितांत आमकां दिसून येता. तिचें काळीज निर्मळ आसलें, पातका बीन आसलें, आनी तिच्या काळजांत तिणें सदांच देवाक जागो दिलो. आयज आमी आमकां विचारूं आमचें काळीज कोणाक ओत्रेकता? देवाक हो संवसाराच्या दास्तीक, देवाक हो कुडीच्या बोंदावण्याक, देवाक हो गौरवाक, अशें आमी बारीकसाणेन विचारूंक पाव. आनी जरी तर आमी आमच्या जिविताची बदलणी करूंक मारिया आमकां पळयता, जरी तर आमचे काळजांतल्यान
आमी देवाक सोडून दिला जाल्यार परतून देवाता येवन एकठांय येवन मारी आमकां उस्कयता. आमचें ध्यान मन त्या स्वर्गीच्या राजाचेर आसूंक जाय. तिचें ध्यान मन स्वर्गीच्या राजाचेर आसलें. आनी हाकाच लागून तिच्या बाब आनी तिच्या जिवितांत आमी पळयता देव वाचें आसणें दिसती पडटलें. आयज देव आमकां हेंच सांगता की आमी सदांच आमच्या जिवितांत तिचे भाशे निर्मळपणान जिवप, निर्मळ काळीज रोचून तूं घाल होड्ड्यान म्हजें अशें स्तोत्रकार म्हणटा. हे निर्मळ काळजा वरवीं आमी देवाक भेटूंक पावतले. दुसरे सुवातेर तिचे निर्मळ काळजांत सेवा चाकरी आसली आमी पळयतां. तिच्या काळजांत देवाचे आसने आसले, ते आसने आपले सेवे चाकरेंतल्यान तिणें दुसऱ्यांक दिलें. आमी पळयता कशे तरेन ती सगळ्याच्या आदाराक पावली. आयचे शुभवर्तमानांत आमी वाचलां, आमी आयकलां, आपले मावशे भयणीक ती बॅट करूंक वेता. त्या तेंपार अशें करून आमकां गाडयो आसल्यो, सुविधा आसल्यो, आतांच्या काळांत तशें करून आसूंक ना. पूण त्या पांय वाटेन ती चलोन गेली इतले पयस. आपणाच्या जिवाची पर्वा करूंक ना. ती देवाच्या पुताची आवय जावपाक आसली, पूण आपल्याच्या जिवाची पर्वा करिनासतना ह्या निर्मळ काळजान तिणें सेवे साखरेन आपल्या दुसऱ्या पेल्याक ती पावली. हें गरजेचें. निर्मळ काळी सदांच दुसऱ्याचें पयलें चिंता, दुसऱ्यांक आदार दिवंक धांवता, दुसऱ्यांचे चुरचुरे करता, दुसऱ्यांक पावता. हें निर्मळ काळीज. पूण जेन्ना तर आमच्या काळजांत वायट आसा जाल्यार आमी केन्नाच दुसऱ्यांचें चिंतचें ना. मारिये भाशेन आमी दुसऱ्यांक वायट करूंक पावतले. मारियेची देख आयज तो सेवा दवर आमकां घेवंक आपयता. आमी पळयता तिणें जेजू दुसऱ्यांक दिलो. आपल्याच्या जिवितांत तिणें कांयच एकठांय करूंक ना, आपणा कितें सांबाळून कितें दवरूंक ना, पूण आपूण उदार जाता. दुसऱ्याच्या आदार सहकाराक ती पावता. आयज जाय ते पावटी आमचें ध्यान मन संवसारी गिरेस्तकाय पुजोवंक असलें मन आमचें जाता. पूण जेजू आमकां म्हणटा संवसारी तेवे एकठांय करिनाकात, पूण स्वर्गीच्या राजाचे तेवे एकठांय करात. हें जेजू आमकां सांगता. आनी हाकाच लागून आमकां मातयाच्या शुभवर्तन मॅथ्यू चॅप्टर 18:1-5 शीस जेजू लागीं विचारतात स्वर्गीच्या राजान सगळ्या वोड कोण काय म्हूण. आनी तेन्ना जेजू तांकां सांगता तुमचें मन बदल्ल्या बोगोर आनी तुमी तुमच्या जिवितांत लांवीक जाल्या शिवाय तुमच्यान स्वर्गीच्या राज्यान भितर सोडूंक जायना. म्हणजे आमचें जिवीत आमी बदलूंक जाय आनी लांवीकायेन ह्या संवसारांत चलूंक जाय. लांवीक काळीज दुसऱ्यांचें बरें चिंता हें आमी पळयता. आनी हेंच काळीज आमी आपणावूंक जाय. हें गरजेचें. हें आमी मारियेच्या जिवितांत पळयता. आपणाकूच तिणें काळी केली, आपणाक कांयच दवरूंक ना, पूण आपणा वरवीं दुसऱ्यांक कितें बरेंपण मेळटा तें दुसऱ्यांक ताणें दिलें. आयज आमी संवसारांत पळयलें जाल्यार आपस्वार्थ वाडत वता. म्हाका कितें जाय, म्हाका कितें मेळटलें अशें मनीस चिंता. आनी अशें चिंतून आपलेपणान आमी पळयता जायत्या मनशाचें जिवीत दुखांत आसत. जायतीं मनशां कोस सोंसतात कोणा पासत आमच्या जायते पावटी वायट कर्तुबांक लागून. मनीस दुसऱ्यांचें चिंतिना, आपणाक जायते भाशेन जिवंक सोदता. म्हाका कितें मेळटलें, म्हजो फायदो कितें जातलो अशें चिंतात. पूण आमी जाणा जावंक जाय प्रतिच्या बाबा भयणांनो की मरण कोणाकूच चुकोना. आमी कितलीं पोतवेन आसूं, कितलीं गिरेस्तकायेन आसूं, पूण एक ना एक दीस आमी मरोंकूच जाय. आमकां आयज सिद्ध जाता. पूण जरी तर आमचें काळीज नितळ निर्मळ आसलें जाल्यार
आमी देवाक पळयतलें हें आमकां जेजू आश्वासन दिता. आमचें काळीज नितळ निर्मळ आसलें जाल्यार आमी देवाक पळयतलें. आनी हाकाच लागून ह्या संवसारांत जियेतना बरेंपण शिपडायत आमी वचूंक जाय तें गरजेचें. जेन्ना आमी बरेंपण दुसऱ्यां सवें शिपडायता, दुसऱ्यांक बरेंपण दिता, तितलीं आमी स्वर्गीच्या राजाचे तेवें एकठांय कोत्ता. आनी आमकां स्वर्गीच्या राजांत आमी जागो तयार कोत्ता हें आमी विसरूंक पावना. तर मारिये भाशेन आमच्या जिवितान हें निर्मळ काळीज आपणावया. तिच्या काळजा सारकें आमचें काळीज आमी करुया. दोयेचें मोगाचें बोगसोण्याचें काळीज दुसऱ्या सोवें. आयज जेन्ना आमी भारताचे स्वतंत्रायेचो दीस पाळटा, आमच्या भारत देशा पासत मागुया. आमच्या भारत देशांत शांती समाधान आसूं. सगळ्यांनी एकाच मनान एकाच काळजान वावर करूं, दुसऱ्या सोवें बरेंपण करूं, आपलेपणान आपल्या स्वार्थान जियेना जावं, पूण पोरजेच्या सगळ्याच्या मोगान जिवंक आमी सगळ्या पासत मागूंक. आनी आमचें जिवितांत सदांच आमी मारियेची देख घेवन, मारिया जशे परे निर्मळ काळजांत जियेली तेच भाशेन आमच्याय जिवितांत हे निर्मळ काळीज आमी दवरून, आनी आमच्या ह्या निर्मळ काळजांतल्यान दुसऱ्या सोबें बरेंपण शिपडावूंक त्या जेजूची कृपा आमकां मागुया. उबी रावया आमचो बाबार्थ आमी उचारुया. सत मानता देवा सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरवी सांबावलो आखवार मारे तान सोलमलो पोस फुला तकाल ताणें कोस सोसलें ताका कुस्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गा चढलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला दुयत्यांच्या मेल्ल्यांची मसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोली पवीत सोबी भक्तांचो एकतार पातकाचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सस्नाचें जिवीत आमी आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी देवाच्या हातांत घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलेले पोरजेक गुलामपणांतली मेकळी जावं उलो कोत्ताना आपले जिवितान पयले ते स्वतंत्र जिवीत जिवन पोरजेक नमुने जावं बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक उर्बेन वावुरले तशेंच आमच्या भारताच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं जाणवाय आनी मोल मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दोर क्रिस्ती कुटुंबांत आंखवार मारियेची भक्ती वाडोवंक तिचे शेगून आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचो राजपाल आनी तशेंच ताचे बरोबर हांगासर वावुरतल्या सगळ्या खातीर मागुया. देवान तांकां बरी कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक आनी पवित्र आत्म्याचे स्फुर्ती प्रमाणे ते चलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. राजभवनान वावर करून सोपलेल्या भाव भयणी स्वर्गीचो वैभव फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया.
आमचे मागणे ऐकून घे बापा। कोविड-19 ही पिडा या संसारान वाढत वेता, हे पिडेतले सगळ्यांक आमकां राख आनी सांबाळ, आनी हे पिडेंत कश्टोरतल्यांक पेकोवणी, तांची निगा घेतल्यांक सोसनिकाय आनी गोठाय, आनी मेलोल्यांक सासनाचें सुख फावो जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया। आमचे मागणे आयकून घे बापा। सुर्गीचे बापा, ही थोडीशी मागणी आमी तुजे हातान घातल्या, ती स्विकार कर म्हूण आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं। आमेन। C16। म्हज्या भावा भयणानू, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोड पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागत। हें तुमचें आदारलें बलिदान आपल्या मना गनमी आपल्यानी आखे पोसवेच्या दवाक सुरवीस पूर मानून घेवं। सोर्गीच्या बापा, अकवार मारीच्या दोबाचीक सोर्ग वरोना दिसा, ह्या तुज्या उपरूप देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्राये पासो तुका दिन वासूंक आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें धिरादीर देण्यांनी बोल्लें। आमचे भुयेंतलीं दानां तुका संतोशान ओपून दितां। त्याच बरोबर समेस्त आमच्या बाबा भयणाचो वावर, कोश्ट, दुखां, संतोश, उस्क्यान्योत्रेक तुका समोर पितां।
जेजूच्या अवगणीत मोगाच्या सपूर्णायेंत आमची ही भेटोवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कोर क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरताय बाता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदारान सासनाच्या देवा सोर्व काळ आनी सोर्वता आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तूं आमची जाणवाय आनी बळ तोच आमचे पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ल्या सोडवणीचें प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली सुटयली आनी अशी आमची संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी भरवसो तिका केली देखून ह्या संतोशपरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें सरकार उबारून व्हेल्ली आमचे बांये बरोबर आनी सोर्गीच्या सर्व दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोन तोरी गायतम बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कोश्ट मोडोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनी करराचें हें रगत पातकाचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मुनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात बावार्ताचो गुड परगो टूया सोमिया जेजू आमी ओडो खातां आनी एकाची ते पियेता कितले पावटी तू वोय भवानेसो आमी तुजे मोरोन परगोटां बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतां आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पितां तुजे मुखार येवक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कुडाय रगो शेवतले आमा समेस्तांक
पवित्र आत्म्यावरवे एकटाय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां। सर्वेश्वरा आखे प्रितुमेंचेर विस्तालुले तुझे पवित्र सोबीत सोगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगले याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनोन जेवणपणाचो बोरवासो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची हांगा उदी करून स्टाफ जी वावरून मरून गेल्यान तांची काकलूत कर। तांकां तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसोडीत मुखा मोंड पडयंक फावो कर। आमा समेस्तांची राजपालाची हांगा वावुरतेल्या सेक्रेटरी दुसऱ्या स्टाफांची आनी आमच्या भारताची एक एक नागरिकाची दया कर म्हूण आमी मागता। आंकवार मारी देवाची माई सांगाती हिचो पोती भगिवंत झुजे भगिवंत धर्म दोता सान झुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगले भोगतां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया। आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपाचो इग्रज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यां बक्षितां तशी आमची पदकां बुगोस आनी आमकां टायणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेच परासोर वायटांतली आमकां निवार। दया करून हे जिवितां सवस्काय आमकां दी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकतां। तर आमकां तुजे उदार काकलूत इन सोर पातकांतली सुट आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राज भुरगी पुर्वी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांत। सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दिया तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन। सोमियाची शांती सदांकाळ तुमची सवी आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात। देवाची इशिले संसाराची पाप काटली आमची काकूत कर। देवाची इशिले संसाराची पाप काटली आमची काकूत कर। देवाचे इशले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सोगली आमी सुभागी। सोमिया तुजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली। दिस कम्युनियन राइट इज ओनली फॉर द कॅथलिक कम्युनिटी व्हेअर इज इन द कॅथलिक राइट काइंडली कम टू रिसीव द कम्युनिटी। जेजू आमच्या काळजांत जियेता जरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रमेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया। म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां। सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव ओमोलीक मास रगत
मजान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका व्यंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. D4. Ashetam kalis mochin, swadi kenyan tuja. Rakun ram talis kode, melu mogat mojan. Ashetam kalis mochin, swadi kenyan tuja. Rakun ram talis kode, melu mogat mojan. Kamela tuja ropta, Jesu kalis mojin. Ursa tuja makazo, itlek tabe makchim. Kamela tuja ropta, Jesu kalis mojin. Ursa tuja makazo, itlek tabe makchim. Ekotum kalis mojin, kala korinaka. E Jesu moja dirvya, tuka sumi maka. Ekotum kalis mojin, kala korinaka. E Jesu moja dirvya, kala sundi makam. Makam e tuja kalza, Jesu moga moja. Daja uja la sundi, makam tui nan zaundi. Makam e tuja kalza, Jesu moga moja. Daja uja la sundi, makam tui nan zaundi. On behalf of Father Joseph, my assistant, I, as parish priest of this area, Karanzale, I welcome His Excellency the Governor of the State of Goa, Sri P.S. Sridharan Pillai, and his wife, Srimati Rita Sridharan, in this chapel for the celebration of the feast of Our Lady of Assumption. Pratuya, let us all stand. सर्वेस्पर आमच्या बापा मोहिमेवन पावलोली आंकवार मारियेच्या मोहिमेवन पुताची कूड आनी रोगो संतोषपरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विश्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रार्थनाचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशांत नीज शांती आनी मोग नोंदूं आनी आमी समेस आंकवार मारियेच्या पावलांनी चलूं. तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखांत जिविताचे भोरतेक आनी पुनर्जिवनपणाचे मोहिमेक पावं. तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. काइंडली बी सीटेड. ऑन बिहाफ ऑफ द फीस्ट सेलिब्रेटिंग कमिटी ऑफ दिस चॅपल, आय थँक फादर जोसेफ गामा द मेन सेलिब्रंट अँड फादर पियो अल्मेडा, parish priest of Our Lady of Rosary Church, Karanzalem, for celebrating this feast mass for us. Our thanks to the melodic choir for their wonderful singing. Special thanks to Honorable Governor of Goa, Shri P.S. Sridharan Pillai, for granting permission to conduct this service on this important day, and to the staff of Raj Bhavan for their support in organizing this mass. I take this opportunity to wish a very happy feast to the Honorable Governor, the First Lady of Goa, Srimati Rita Sridharan,
Shri Mihir Vardhan, Secretary to Governor, Reverend Priests, and all of you, all those who are attending the Mass from their homes. May the Lord, through the intercession of our Blessed Virgin Mary, bless us and our families with peace, good health, and happiness. I also wish each and every one of you a very happy Independence Day. God bless you all. Once again, His Excellency the Governor of the State of Goa, Sri P.S. Sridharan Pillai, of Srimati Rita Sridharan, the wife of our beloved Governor, the Secretary to the Governor, staff of Raj Bhavan, and all you, my brothers and sisters. On behalf of my assistant, Father Joseph, I wish you a blessed feast of our Blessed Virgin Mary, Feast of Assumption of Our Lady, and happy Independence Day of our country. May all of us work for the betterment of our country, and every citizen of this country may work to see that we work for betterment of each other. I wish and pray that Mother Mary intercede to God to bless our new governor, Sri P.S. Sridharan Pillai, and his dear wife and family and all the staff working at Raj Bhavan and all the people of our country. Aning toding utran dio boring kuro. Thanks to, again, once again, His Excellency the Governor of Goa for allowing us to celebrate the Feast of Our Lady of Assumption in this Raj Bhavan Chapel, for giving the consent. We thank the Secretary and the staff of Raj Bhavan for all the help and the necessary requirements that were required to celebrate this feast. They saw to the needs of this feast. Thank you very much, every staff member of this Raj Bhavan community. I thank Father Joseph for celebrating the feast and preaching and expressing the word of God on the occasion of this feast. I thank CCRTV channel for recording today's Mass. And thank everyone, every one of you, the choir, and all those here, one way or the other, helped us and assisted us in celebrating this feast. God bless you, His Excellency, and Srimati Rita. Thank you. Now these final blessings will be there, invoking Mother Mary's help on our governor, Srimati Rita, and all the city, all the staff members who are working in this Raj Bhavan, and all the people of our country. Let us now stand, kindly stand, and receive these blessings. Dor eka magne fatle amcha jabab saundi, amen. आमच्या मोतीचो आनी काळजाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमच्या पावलांक शांतीचे वाटेन सांबाळू. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकटावू. आमेन. पवित्र आत्मेचे कृपेन सगळे आमचे पुरोहित आनी ओत्रेक आपले कशे पोरमणें तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार. T23 मायेका कुतिंगे बोले स्वर्गा संसाराचे सदाचांच्या मोगाला स्तोले साडुना काय माये मोगाचे पाव माये यो माये गे
आमका तुझ्याच गोपा